नॉर्थ गोवा 4 तारखेक पर्वरी आनी सालिगांव जातले. 5 तारखेक म्हापसा आनी थिवी मतदारसंघ तसोच आल्दोना मतदारसंघ कव्हर जातलो. 6 तारखेक कलंगूट आनी सिओली मतदारसंघ रथ यात्रा वतली. 7 तारखेक मय आनी बिचोले. 8 तारखेक सांखळे. 9 तारखेक पोरये आनी वाळपय. तर 10 तारखेक पेडणे. 11 तारखेक मांद्रे. जाल्यार 12 तारखेक पणजी, तालिगांव आनी सेंटाक्रूज. 13 तारखेक सांतांद्रे. कुंभारजुवा 13 तारखेक आनी प्रियोळ 14 तारखेक असो हो उत्तर गोंयचो शेड्यूल आसतलो. दक्षिण गोंयचो शेड्यूलान मडगांव आमी फ्लॅग ऑफ फाल्यां 3 तारखेक करतले आनी 4 तारखेच्यान मडगांव आनी फातोड्डा कवर जातली. 5 तारखेक कुर्तरी आनी नुवें ही संकल्प यात्रा भोंवतली. 5 तारखेक तशी नावेली वतली. 6 तारखेक बेनावली, वेली आनी कुंकळी कवर जातली. 7 तारखेक वास्को आनी मोर्मुगांव कवर करतले. 8 तारखेक कुट्टाळे आनी दाबोली कवर जातली. 9 तारखेक काणकोण वतली. 10 तारखेक सांगे मतदारसंघ. 11 तारखेक सावड्डे. 12 तारखेक शिरोडा आनी मडकय. 13 तारखेक फोंड्या आनी 14 तारखेक कुडचडे आनी केपें. पूर्ण तरेन विकसीत भारत संकल्प पत्र सुजाव अभियान करपाक ही रथ सगळ्या कडेन भोंवतलो. ही सुचोवणी करता आसतना तुमच्या कडेन हे सगळे डिटेल्स पावतले अशी तुमकां कळवणी करता.